आता इंदुकरा मसाला అంటే amsol కొత్త त्यांचे पोक कातरला आणि बरें धुयला बरें साफ केलें तें आतां हांव ताका मीठ लायता तीन हांव ताका तिकी कुडकी घालता सोलापूर घालता ताका मात मिरी घालता तिका हांव तिपीट घालता तिका आमसाणी उदक घालता तितून हांव इल्ली 1 स्पून इनारी घालता 2 कळ्यार हांव पेस्ट घालता आलें लसूण पेस्ट बरी घालता आतां अशें करून बरें मिक्स करपा जाय धा मिनटी मातशी दवरता ताका मागीर करता हांव solantule तांपयता मातशें 4 हांवें पियाव लांब कट केले तेल घायना तेल यूज करून दुकरा मातशें ते तेल सोडवता वस सोडवता तेजी आतां 20 मिनटं मिडियम उज्याचेर शिजयता हांव तें आतां हितून पियाव मिरसांग्यो आनी भिंडासोल घायलें आतां हांव मिक्स करता मिक्स करपा जाय अशें मिनटी शिजवता तें बरें शिजवलें पोक solantule आनी amsol म्हणटाय तेका बरें दिसता